हांगाच्यान तूं मडगांव वचपाक वता तेन्ना हांगा कर्मलघाट समाप्त म्हणटात आनी हांगा हे बारशें ह्या बारश्यां कितें जालें की हो हायवे नंबर 66 आनी हायवेक तेकून सायडीच्यान 1 इंच सुद्दां जमीन नाशिल्ल्या कारणान आनी डीप आशिल्ल्या कारणान हांगा वारंवार गाडी पडटाल्यो आनी गाडयो पडिल्ल्यो टोटल लॉस जाताल्यो. काही ऑयलीची गाडी पडल्यो, काही डिझेलाची गाडी पडल्यो आनी शेतकऱ्यांकूय भरपूर लॉस जालें. तातूंत कन्सर्न ऑथॉरिटी आनी हायवे ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया हांकां सुकूय ना आनी दुखूय नाशिल्ल्या कारणान कितलींशीं वर्सां जालें हें अशेंच हांगा पेंडींग आशिल्लें. तांणी जर लगातार न्यूज येवपाक लागलो न्यूज चॅनलाचेर तेन्ना ऑथॉरिटी खंय तरी जाग आयली आनी तांणी आतां रस्त्याचें रुंदीकरणाक काम सुरवात जाल्ली आसा. जशें लेफ्ट सायडीच्यान रुंदीकरण सुरू जालां तशें रायट सायडीच्यान करूं जाय, कारण दोनी सायडीच्यान जी आसा ती रस्त्याच्या सायडीच्यान 1 इंच सुद्दां जमीन ना. त्याच बरोबर हांगच्यान 10 मिटर मुखार एक उदक वचपा खातीर व्हडलो पायप घाल्लो आशिल्लो आनी तो पायप घाला म्हाका 50-60 वर्सां तरी जालीं. तांणी तो रस्तो थोडे कडेन रुंद केलो, तो पायप जो आसा तो रुंद घालनाशिल्ल्या कारणान थंय मोठी 2 चरी पडिल्ली आसात आनी त्या चरीन पडून खुबश्यो गाडयो लोकांल्यो डॅमेज जाल्यो. आनी जर गाडी पडत जाल्यार जवळ जवळ 1.5 ते 2 मिटर डीप आसा आनी ताका लागून शेतान गाडी उलटून पडटात. ताका लागून पब्लिकेन डिमांड केला की हांगा जशें रुंदीकरण केलां तशेंच हांगच्यान थंय म्हळ्यार करचें आनी लोकांक राहत दिवची. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.